आज सभागृहा मुखार जे डिमांड आसा, डिमांड नंबर 71 आनी 74, ह्या डिमांडाक सपोर्ट करून सभागृहा मुखार असलेले कट मोशन्स तांकां ओपोज करपाक हांव उबें रावलां. स्पीकर सर, आज जे डिमांड सभागृहा मुखार आसा तितून भितर जो वॉटर रिसोर्सीस डिमांड आसा तो सामको व्हेरी इम्पॉर्टंट डिमांड आसा. वॉटर रिसोर्सा भितर आमकां पिवपाकय उदक जाय आनी एग्रीकल्चराकय उदक जाय. आमच्या मतदारसंघा मुद्दाम करून सांगतलो हांव की रगाडा नदी, दुधसागर खांडेपार नदी ह्या न्हंयचेर माननीय मंत्र्यांच्या दूरदृष्टी कोनांतल्यान खूब प्रोजेक्ट जाले आमी पयलीं सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आनी आतां फुडेंय प्रोजेक्ट आसा. माननीय मंत्र्यांनी म्हाका दिसता एक कमीत कमी फाटल्या 2 वर्सांक 6-7 दौरे केले आमच्या मतदारसंघाचे. म्हाका दिसना की बाकीचे खंयच्या मंत्र्यान केले आसतले म्हणून, पूण हे मुद्दाम करून नमूद कित्याक करता हांव की जे जे जाग्याचेर बंधारे बांदप जावं गव्हर्मेंटाचे जे पळय पब्लीक प्रोजेक्ट येता थंय लोकांचो विरोध जाता. आतां लोकांचो विरोध कित्याक जाता हे मुद्दाम करून हांव माननीय मंत्र्याच्या नजरेक हाडूंक सोदतां. लोकांक कॉन्फिडन्सां घेवन प्रोजेक्ट कितें आनी त्या प्रोजेक्टाचे मेरिट्स आनी डिमेरिट्स कितें हें लोकां पर्यंत पयलीं जर लोकांक जर एक्सप्लेन केलें जायत जाल्यार म्हाका दिसता लोकां कडच्यान विरोध जावचो ना. एक मुद्दाम करून हांव सांगन तुमकां, आमचे थंय सावड्डे कॉन्स्टिट्युएंसीक मिराबाग हांगा एक बॅरेज प्रपोज केल्ले सरकारान, थंय असोच विशय जाला. म्हाजी विनंती आसा माननीय मंत्र्यांक, हांव सी घेवनूय गेल्लो एक मिटिंगेक, की पावर पॉयंट प्रेजेंटेशन आतां प्रेजेंट जें कितें आसा आनी तो प्रोजेक्ट येयले उपरांत कितें जातलें ह्यो गजाली जर लोकांक जर समज एक्सप्लेन केल्यो आनी लोकांक जर पटोवन दिल्यो जाल्यार म्हाका दिसता विरोध जावचो ना. हो एकूच कडेन न्ही, सगळ्याक ज्या जाग्याचे प्रोजेक्ट जाता थंय हें करपाची अत्यंत गरज आसा. त्याच बरोबर आनी एक गजाल सांगतलो हांव की डिसिल्टींग करप जें पळय आसा न्ही न्हंयचें, हें सामकें इम्पॉर्टंट आसा. कितें जाता की पावस येवचे पयलीं जर डिसिल्टींग करिना जाल्यार गांव बुडटा, रस्ते बुडटा. एक एग्जाम्पल सांगना हांव, दावकोण म्हणून आमगे धारबांदोड्या गांव आसा, 3 वर्सां जालीं आतां शेगीत सामकें थंय कितें जाता हॅवी पावस पडले कारणान गांवूच बुडटा. थोडे कडेन कशें आसा की रस्त्या कडेन ज्यो पळय धडोबी आसा त्यो बांदपाची गरज आसा, पूण डिपार्टमेंटाचें कितें जाता की सिंगल बेनिफिशियरी असो रिमार्क मारून फायल बी केन्ना केन्ना परत येता, पूण हांगा सिंगल बेनिफिशियरी आसना. हो आख्खो गांव जो पळय आसा पळय न्ही तो एफेक्ट जाल्लो आसता. त्या खातीर स्पीकर सर, ह्यो डिसिल्टींग ऑफ रिवर्स पळय आसा न्ही थंय परत आनी एक प्रॉब्लेम येता तो कसो, की डिसिल्ट केल्लें जें मटेरियल आसा तेजेर रॉयल्टी बसोवपाचें काम आसा तें मायन्स डिपार्टमेंट करता. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता ह्या दोनूय डिपार्टमेंटांनी संगनमत करून जर तर हो विशय जर एकटेन जर सोडयलो जाल्यार डिसिल्टिंगाचो विशय जो पळय आसा न्ही तो सगळ्याक सॉल्व जातलो. त्याच बरोबर आनी एक विशय हांव मुद्दाम करून सांगतलो की माननीय मंत्र्यांच्या आशिर्वादान आमच्या मतदारसंघाक काजुमळ म्हणटा एक डॅम जाता. लोकांक जेन्ना पळय एक्सप्लेन केलें की ह्या डॅमाचे मेरिट्स कितें डिमेरिट्स कितें कशे पद्दतीचो डॅम आसतलो, लोकांनी सगळ्यांनी जे ओनर आसा त्या लोकांनी स्वखुशीन येवन एनओसी दिल्ली आसा आनी तो प्रोजेक्ट कर म्हणून प्रोत्साहन केल्लें आसा सरकाराक. हें मुद्दाम करून हांव नमूद करतलो. दुसरो विशय जो आसा तो न्हंयचें संवर्धन करता आसतना स्पीकर सर एक विशय मुद्दाम करून हांव प्रॅक्टिकली जो पळयलो तो सांगता की जे लोक न्हंयचे कडेन स्वताची भाटां बिटां पळय जे वसयता तेंका कितें जाता, तिचो रिटेनिंग वॉल जर समज बांदलेली ना आनी बंधारो जर समज सकयल जर घातलेलो आसा जाल्यार तेजें तें उदक जें पळय फुकता न्ही तेणें कंप्लीट एरोजन जाता. अशा गोश्टीचेर लक्ष दिवन थंय म्हाका दिसता त्या बंधाराचे जेन्ना पळय एस्टिमेट्स करता तेन्ना ती रिटेनिंग वॉलूय घेवपाक जाय जाल्यार त्या लोकांचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो.
दुसरो विषय डिमांड जो आसा आमचे कडेन कॉपरेशन ह्या फिल्डांत माननीय मंत्री जे आसा आमचे सहकार मंत्री तांकां भरपूर अनुभव आसा. हांव एक दीस असोच माननीय मंत्र्यां बरोबर एक कार्यक्रमाक गेल्लो. ते कार्यक्रमाक मुद्दाम करून सांगता ती मल्टीपर्पज सोसायटी. माननीय मंत्र्यांनी थंय उलोवचे पयलींच जी सोसायटी केल्ली ते प्रमोटर्स उलयताले की सुभाषबाबूच्या कारकिर्दीक रेजिस्ट्रेशन जें आसा तें इतलें सोंपें आनी सुटसुटीत केल्लें आसा कॉपरेटीव सॅक्टरान, त्या खातीर तेंचें अभिनंदन करपाक जाय. हें लागींच्यान हांवें पळयल्लें आसा. आनी त्याच प्रमाणे सगळ्या सहकार क्षेत्रांक आमूलाग्र बदल हाडपाचें काम आतां केल्लेंय आसा आनी करीत रावचें. हांव इतलेंच उलोवन डिमांडाक सपोर्ट करता, कट मिशनाक ऑपोज करता. थँक्यू स्पिकर सर.